तुये हॉस्पिटल कृती समितीन आयतारा जाहीर सभा घेतली। हे सभेक पेडणेचे शेकड्यांनी लोक हाजीर आशिल्ले। तुये हॉस्पिटल जीएमसीक लिंक करचे तशेंच हॉस्पिटला वरवीं तयार जावपी रोजगारांक पेडणेकाराकूच प्राधान्य दिवचे अशी मागणी तुये हॉस्पिटल कृती समितीन केल्या। जीएमसी वांगडा तुये हॉस्पिटल लिंक करूंक ना जाल्यार आक्रमक निर्णय घेतले म्हूण तुये कृती समितीन शिटकावणी दिल्या। विश्वजीत राणेच्या टेबलार बसून गोंय असेंब्लीच्या फ्लोराचेर ह्या आमदारान दोन डिमांड दवरपाक जाय। एक म्हणजे जी रिक्रुटमेंट हांगासर जातली ती 500 जाव 1000 जाव, त्या रिक्रुटमेंटा खातीर मानवे मतदारसंघाच्या जनतेक किंवा पेडणे तालुक्याच्या जनतेक मिनिमम म्हणतात तशे 40% रिझर्वेशन तेणे आमकां दिवपाक जाय। जर 10 नोकरे भरले जाल्यार 4 आमचे आसपाक जाय। 80% we want 80% reservation 80% त्याच्या पलीकडे दुसरे म्हणतात ते सेकंड विषय तेका हांव सांगता, फाल्यां तूं हो प्रश्न तेका थंयसर घालपाक जाय। तुका खरेंच कळना आसा जाल्यार की ते पोस्ट फॅक्टो अप्रुवलाचेर तुझे सरकार चलता, टेंडराचेर वचनाका, टेंडरा काढून तुम्ही आणि 5 वर्सां कंप्लीट करचे ना। हे आरोग्याच्या दृष्टीन हो प्रकल्प आसा, हो प्रकल्प इमिजिएट कमिशन जावा ही काळाची गरज आसा आणि हेल्थ मिनिस्टराक हेचे उलोवपाचो हेचो नैतीक अधिकारच ना कित्याक ही बिल्डिंग अजून प्रमोद सावंतान हेल्थ मिनिस्टराकडे दिल्लीच ना। सो तेका लागून गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय, गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगपाक जाय आज आणि 9 म्हयने न्हू 26 जानेवारी 2026 या दिसा हे हॉस्पिटल जीएमसी ची संलग्न फुल्ली कमिशन्ड हॉस्पिटल आमकां जावपाक जाय। हेच्या खातीर जर या मुख्यमंत्र्यान फाल्यां जर असेंब्ली फ्लोर ऑफ द हाऊस जर आमकां जर आश्वस्त करूंक ना पेडणेकारां आणि तमाम गोंयच्या जनतेक, जाल्यार पेडणे तालुक्यातल्या तमाम जनतेन एक तयारी दवरपाक जाय की पणजे वचून आमकां मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचेर वचून आंदोलन करचे पडटले। फक्त आमच्या जीवाचेर हे खेळटात, तांकां निवडून हाडलेले आमी आसात। जेन्ना एअरपोर्ट, जेन्ना आयुष्य हॉस्पिटल ह्या टायमाचेर आमी ह्या कोलवाळे पुलाचेर बसून धरणां धरलेली आमच्या ह्या सगळ्या लोकांक सर्विसे मेळपाक जाय म्हणून। आयज हेंच्यांनी सगळे जमनी आमची हडप केले। हांव तुमकां इतलें सांगूंक सोदतां येता त्या 15 ऑगस्टाक की सगळ्यांनी हांगा धारगळी येवन काळो बावटो दाखोवन एक वराची हिंसर ह्या दाखोवपाची तरच आमकां हांगा न्याय मेळटलो, नाल्यार आमकां न्याय मेळपाचो पेडणेकारांक ना। आमी मागासवर्गीय म्हणटात, आमकां मागासवर्गीयाचे कितें मेळटा, कितें सर्विसे मेळटा? आयज आमचे भुरगे शिकलेले ना, कितें ना, जाल्यार हांव सगळ्यांक हात जोडून मागता परत एकदा की आमी 15 ऑगस्टाक काळो बावटो धरून आमी धरणां धरया। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।